A3. Ami borgi soboli Jesu amto mogota amchi tohat dovorta amka wingit dogeta Jesu amcha tuji soshi Nawon amieta तुझे बेसा आमका मागता तुझे विंगीत आमी लिपता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भयणीनो आनी भावनो आमी जावन आसा जिवे फातोर जेजू क्रिस्ताच्या मंदिराचे ताचे कुडीचे पूण एक जागोय एक स्थळ एकदम म्हत्वाचें आयज आमी एक असलें आर्च बाजिलिका गोंयांत आमचें बाजिलिका आसा पूण तें धाकटुलें बाजिलिका हें व्हडलें बाजिलिका रोम शारांत आसा रोम शारांत 4 बाजिलिका आसात एक हें जॉन लाथरेन म्हणटा पळय तें दुसरें सांत पेद्रू तिसरें सांत पावल आनी मारिया माजोरे म्हणटा असलीं 3-4 हीं बाजिलिका आसा पूण ह्या बाजिलिकाक आर्च बाजिलिका म्हणटात कित्याक लागून हें बाजिलीक माय सगल्या इगोर्जेचें आनी रोमाक जीं पळय बाजिलिका आसात आनी ज्यो इगोर्ज आसा तें म्हत्वाचें कित्याक लागून कित्याक थिंसोर पयले पाप साहेब जियेताले कॉन्स्टंटायन तो क्रिस्तांव जाल्लो आनी ताणें हो जागो घेतलो आनी मागीर तो तिचे बायलेन आनी ताणें तो इगोर्ज मातयेक पाप साहेबाक दिलो 313 ह्या वर्सा पाप साहेब मातिल्दियस म्हणटालो पळय ताणें तें आपल्या ताब्यांत केलें मागीर दुसऱ्या पाप साहेबान तें समोर पिलें म्हणजे ताणें ताचेर बेसांव घालें क्लेमेंट हाणेन आनी ते मेरेन सान हें जालें 343 वर्सां ते मेरेन सान सगल्यो इगोर्ज्यो ह्या म्हणल्यार रितीन सगल्यो समोर पिल्यो जातात ह्या बाजिलिकांत दोगां आपोस्तलांच्यो धर्मदुतांच्यो तकल्यो एके हातून घालून आसात रेलिकेन आसात पावलू आनी पेद्रू थिंचोर खूब परिशदी जालेल्यो आसात हे भाशेन ही इगोर्ज एकदम म्हत्वाची पूण ती ह्या आकारान जी आसा ती आतां आमी पळयता ती आर्किटेक्ट पळय आसा फ्रांचेस्को बारोमेनी म्हणून ताणें ती घडोवन हाडलेलें आसा वयर तिचो जेजू क्रिस्त आसा मागीर सगळे आपोस्तल आसा आनी हे भाशेन जुआंव बाप्तिस्त आनी जुआंव सुबवर्तमानकार तांकां म्हत्व दिल्लो आसा ह्या बाजिलिकेन पूण ह्या बाजिलिका आदीं सुरवंडार जेजू क्रिस्ताचें म्हणून आसलेलें तर आतां आमी ताका हे भाशेन वळखता तर आयज म्हज्या भयणीनो आनी भावनो ह्या बाजिलिकेचेर आमी मनन कोत्ता आसतना आमी सगळीं जाणां जिवे फातोर जावन आसा देव आमच्याय काळजांनी जियेता आनी आमी कशे भाशेन म्हणून जेजूक जिवाळपणी आमच्या उतरांनी कोन्यांनी जिवो दोत्ता ताचेर मनन करून
ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया. खूब पाटी आमी आमचेच सोस्तुंगीत जियेता, तर हें आमचें आपलेपण पळय आसा तें आमी कबूल करया आनी देवपण आमी उदीक आनी उदीक ताचे कृपेन पत्करया. सगळ्यांना काळजान थावन म्हणया, हांव पातकी सोरपोदेतात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पुदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. तुमची खाजगी मागणी ते साव मनान दवरात आनी आमी साचें जें खेरीतीन तें साव आसा तें मनान दवरून आतां देवा बापाक ही आमची मागणी उबारया. देवा आमच्या बापा, तुजे पोरजेक पवित्र सभा म्हूण पाचारूंक तुवें मानवलें, तुका मानवलें, तो तुज्या नांवान एकवटलोल्या सोमेस्तांक तुका मान दिवंक, तुजो मोग करूंक आनी तुजे खुशे प्रमाणें चलूंक कृपा दी. आनी शेकी तुवें बासायल्ल्या सुर्गींच्या सुखाक पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. एजिकेल प्रभाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवंट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उंबऱ्या पोंदाक थावन उदकाचो व्हाळ भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराचे उजवे कुशी पोंदल्यान वेदीचे दोखीन वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरीच्या दारवंट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें तुवें उदेंती वाटेन आसलेल्या भायल्या दारवंट्या लागीं पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी एक ओजार आत ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाच्या खुब्यांक पावतालें. दुसरी एक ओजार आत ताणें मेजले आनी म्हाका नव्यान व्हाळांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपरांक पावतालें. आनीक एक ओजार हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंगटाक पावतालें. नव्यान ताणें ओजार हात मेजले. आतां नोद जाल्ली आनी ते नोदींतल्यान मोज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हाळ चोडोन खोल उदक जाल्लें, उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखलाय मूं. मागीर ताणें म्हाका उदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें खूब खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हणलें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आराब आनी दर्या पर्यान पावता आनी दर्यान पावतूच दर्याचें उदक गोड करता. आनी जंय जंय ही नोद पावता थंय जिवीं रोचना जिवीं उरतलीं आनी जायती मासडी आसतली. कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी ही नोद व्हांवता थंयसर सुबाम जिवीत उपजता. नदीच्या दोनूय वाटांनी
देगेर सगल्या जिनसांची फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं तांचीं पानां कदींच बावचीं नात आनी तांचेर फळां कमी जावचीं नात म्हयन्याच्या म्हयन्या तांकां नवीं फळां जातलीं कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यांत तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी ताचीं पानां वखदाक उपकारतलीं देवाचें उतर हें देवाचे वडकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो सगळीं म्हणुया दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो देव आमचो आसरो तो आमचें बळ कश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार भूंय कांपल्यार कांपूं दोंगर खोल दर्यांत उमटून पडूं आमी आलची नांव आमचो जबाब दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो देवाच्या शाराक कुशालकाय हाडटली व्हांवतात उदकां एके नदीची भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो देवान जर तिकाण केलां शारा मदें तर तें शार आलोत कशें आमचो जबाब दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो येयात पळयात सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां ताणें प्रितुमेचेर केल्लीं ओजापां आमचो जबाब दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो उदगाराक सगळीं उबी रावया सर्वेस्पोर अशें म्हणटा हांवें हें घर विंचलां आनी तें पवित्र केलां सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआमा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या जुदेवांची पास्काची परब लागीं पावलोली जेजू जेरुसल्याक गेलो देव मंदिरांत बोली शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले ताणें दोरयाची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगल्यांक शेळयां बैलां सोयत देव मंदिरांतले धांवडायले सावकाराचे दूड ओतले आनी तांचे मांड ओमतिले पारवे विकतोल्यांक ताणें म्हणलें हें सगळें हांगसरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयल्लें आसा म्हूण ताच्या शिश्यांक तेन्ना उगडास आयलो जुदेवांनी ताका म्हणलें अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता जेजून तांकां परतीपाळ केलो हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां जुदेवांनी ताका म्हणलें हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर कोत्तालो जेन्ना जेजू मरणांतलो जिवंत जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलोलें म्हूण ताच्या शिश्यांक उगडास जालो आनी जेजून उलयल्ल्या उतराचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास ठेवलो
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान्य Wakani tuka Krista. भयणीनो आनी भावनो, देवाचे कृपेर आमचें सगलें आदारलेलें आसा. आमकां तर भावार्थ मेळ्ळो आसा, हें एक देणें कृपेचें. ह्या आमच्या बाजलिकेचे साक्रिस्तीन वयर जनेलां आसात आनी त्या जनेलांनी अशें व्हांवतें उदक म्हणून दिसता, ते भाशेन खुणां केल्लीं आसात. ते कित्याक लागून? कित्याक जेन्ना आमी बावतिस्म घेतलेलीं मनशां एकठांय जाता तेन्ना आमी जेजूचे कुडीचे जिवे सांदे जाता आनी जंयसर दोगां वा तेगां जेजूच्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसा थंयसर हांव आसा म्हणून ताणें आमकां सांगलां की ना? वय, ताका लागून असल्या जाग्यार पवित्र आत्मो आमचेर देंवता आनी ह्या उदकाचे वरवीं आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक पवित्र आत्म्यान भरून आमचीं उतरां कोन्यो चाल देवाच्यो जावंक लागतात. आनी ताका लागून पयले वाचपान सांगलां आमकां कशे भाशेन जें उदक मंदिरांतल्यान व्हांवता तें एकदम ओक्तीपण आसता तांचें. तितलेंच न्हय, ताचे भोंवतणी जीं झाडां जातात तांकां भरपूर फळां येतात. म्हयन्याच्या म्हयन्या पर्यंत म्हणलेलें आसा. हें उदक मागीर समंदिरांत पावता आनी तें उदक बदलूंक लागता. पळयात, हें कशें जातलें? आमी जीं हांगसर मंदिरांत येता, जेन्ना आमी भायर वेता आमी एकसुरी वचना, जेजू आमचें सोबें आसा न्हय, तोच जावन आसा तें जिवें उदक, कृपेचें भाण, जें आमच्या उतरांनी कोन्नांतल्यान चालींतल्यान सगळ्या जाणांक पावता, मेळटा, तांकां जोखून घेता. हे भाशेन आमी सगळीं जाणां ताच्या मोगान अदीक आनी अदीक वाडोंक जावंक शकता. आमी पळयता कशे भाशेन जेजूनूय आमकां सांगलां, म्हजें जिवीत एक तें मंदीर कशें. जेरुसलेम तुमी येतात आनी तुमी म्हणटात हें मंदीर आमचें, वय, देवाचें मंदीर तें. आनी तो तांकां सांगता हें मंदीर मोडात आनी 3 दिसांनी तें हांव बांदून काडटलो. वय, 3 दिसांनी तो पुनर्जीवन जालोलो आसा आनी आपली कूड तो बांदीत आसा. ते मेरेन सान एक नवो आकार ह्या संवसाराक घडलेलो आसा. जेजू ह्या संवसारांत आमचे उद्देशीन जियेता. ताका लागून आमी जाणो की आमचीं उतरां कोन्यो जेन्ना जेजूक एकवटान आमी म्हणटा कोत्ता तेन्ना दुसऱ्यांक ताचो अणभव घडटा. सांत पात्रीस तुमी जाणात न्हय, तो आयलंडाचो. तो पोत्तून आयलंडाक गेल्या उपरांत एका तो म्हणना तूं भाडकारागेर रावतालो. ती क्रिस्तांव नासलोली आनी ताचो स्वभाव पळोवन तो पळय भाडकार आसलेलो, तो म्हणूंक लागलो म्हाका क्रिस्तांव जावंक जाय. आनी तो क्रिस्तांव जालो आनी ताचो आख्खो घोराबो, ताचो एक पूत आसलेलो, बरो दिसतालो तो. ताणें अशें येवजिलें की जेन्ना पात्रीस घरांतलो भायर सरतालो तो म्हणूंक लागलो हांव तुज्या फाटल्यान येता, तुजो शिस्त जाता. आनी हे भाशेन ताचो शिस्त जालो. ताका बरो आवाज आसलेलो, ताचो आवाज एकदम खोल आनी घडघडो कहो. तो बरे भाशेन कांतारां म्हणटालो, वर्सां म्हणटालो. आनी हे भाशेन सगल्या लोकांक तो जेजूशी ओडून घेतालो. आनी हे परी खूब लोक आयलंडाक क्रिस्तांव जाले. सांत पात्रीस मेल्या उपरांत तो सगळो कारबार चलोवंक लागलो. तोय बिशप जालो आनी ताणें खूब लोकांक जेजूशी ओडून घेतले ताच्या स्वभावांतल्यान. पूण ताणें केलां तें ना, फकत तो एक आतेर जालो, पूण जेजूची कृपा ताचे सगळें व्हांवताली आनी लोकांक पेकोवणी दिवन तांकां तांचें जिवीत सारकें परिपूर्ण करून तांकांय ताचें शिश्य कोत्तालो. हे भाशेन आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जावंदी भयणीनो आनी भावनो. आनी देव
आमकां सगल्या बरेपणान सदांच बाळगून दवरतलो. आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता, कित्याक जेजू जावन आसा जिवीत, आनी हें जिवीत आमकां प्रत्येक सुस्कारांतल्यान मेळटा. आमी तर ताका आजीर जायत जाल्यार आमचें जिवीत आदले भाशेन आमी जिवंची ना. पूण आमी तर ताका आजीर जायना जायत जाल्यार संवसारी पद्दतीनीच आमी उरतल्या, आनी संवसारी चिंतना भावना आमकां आपल्या ताब्यांत करतली आनी ताचे आमी गुलाम जातल्या. पूण आमी तर जेजूचे गुलाम जायत आमी सदांच वाडोंक लागतल्या. आमची चिंतना बदलोवंक लागतली, आमची चाल बदलतली, आनी सगळें आमचें जें कोत्ता तें देवासून उपजवता म्हणटच तें सदांच अदीक आनी अदीक बरें जावन दुसऱ्यांकूय तें बरें लागतलें. ते परी आमी जेजूक एकवटून आसा म्हणटच सगल्या संवसारा पासत मागया. आमचे उद्देशी, आमच्या मागणे उद्देशी सगल्या जाणांक बरेंपण फावो जातलेंच. तर ह्या वेळार आमी हे भाशेन मागणी करया. सोर्प उदेदरा आनी काकळुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणां खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page 32, C11. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प उदेतात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकारी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, आमची बेटोवणी मानून घे आनी हे स्वातेर संवसाराची कृपा आनी आमच्या मागण्यांचो फळ आमकां तुज्या भुरग्यांक मेळ्ळो सुकोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पर उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर्प उदेदार आनी शासनाचे देवा, सोर्प कालयेन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजें घर प्रार्थनाचें घर, थंय तूं बिराड करून रावताय.
आनी अगणीत उदारपणान तुज्या भक्तांक सुबां देण्यांनी निरोंतरी भोत्ताय. हे पोरी तुका मानता तसले जिणेचे पोरजोळान वांगतें तुज्या पवित्र आत्म्याचें सोबीत सुंदर मंदीर तूं बांदून हाडटाय. आमीच तें तुजें मोहिमेचें जिवें मंदीर मातये फातरांचे मंदिरांत तुजे विंचलोली पोरजेक पवित्र सुबेक तूं जमयताय आनी थांबोन आसतना तिका पवित्रतायेन वाडयत आसाय. अशें हे जेजूचे पोतणीक हिशोब नासलेल्या भुरग्यांनी संतोश भरीत जाल्ल्या आवयक सर्गींच्या वैभवाक तूं तयार कोत्ताय. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Somia Jezu, ami Kata ani ekosite pieta. Titlei bauti tu voivoan Jesu, ami duce moron porgota. Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पुती बागयोन झुजे बागयोन दौरम दूत आनी सर्व काळीन तुका मानवलें तें सगलें भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भावनो भयणीनो, जेन्ना आमी हें मागणें म्हणटा तेन्ना जाणो जायात तेच भाशेन मंदिरांतल्यान तें उदक व्हांवलें.
हेच भाशेन जेजूची उतरां आमचे सगळें व्हांवतलीं, ही कृपा आमचे सगळें दुसऱ्यांक मेळटली. आमच्या घरच्यांक जांचे पासून आमी मागता, जांचो आमी उपकार आठयता, कित्याक ताणें आमचे पासत कितलें केलेलें आसा. जीं कोण आमकां बरें करिना तांकांय आमच्या मागण्यांत दवरया. आनी आतां जेजूच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजूक एकवटोन म्हणया, आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक पळय आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचें जेवण हाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी काळजांत शेवंक हें मागणें ताका म्हणुया. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 55 D16. गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा, आमच्या मोगाळ बापा, ह्या संवसारान जियेतोले तुजे पवित्र सुबेक सुर्गींच्या जेरुजलाची तुवें खुणां करून आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्याय. ह्या संस्कारांत वांटो घेवन तुजे कृपेचें मंदीर जावंक आनी तुजे मोहिमेच्या
निवासांत भितर सरूंक आमकां फाव कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, आमी जिवे फातर म्हणून हांवें तुमकां सुरवातेक सांगलेलें. आतां ओत्मीकपणान आमी जेजूक एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमची सगळीं उतरां कोन्यो चाल ताचें सगळें घडोवन येतल्यो. आनी हे परी ताची कृपा आमचे उदेशी सगळ्यांकूय फाव जातली. कित्याक आमचें सगळें जिवीत आमचें न्हय, तें जेजूचें. आनी भाग्यवन फ्रांसीस शेवरान आमकां ही देख दिलेली आसा. तो आमचो नमुनो जाल्लो आसा. आतां ह्या फुडें तुमकां बजिलिकेंत येवंक जाय, पूण तुमकां सगल्यांक हांगसर येवंक आमी संदी दितल्या. फकत मिसाक जावचें ना, कित्याक मिसाक येत जाल्यार गर्दी जातली. आनी हे परी कोरोना व्हायरसाक लागून आमकां मनाय आसा, ताका लागून तुमकां धाडूंक म्हाका बरें दिसचें ना. पूण हे परी तुमकां सगळ्या जाणांक संदी मेळटली भाग्यवन फ्रांसीस शेवराक मेळून पोत्तून घरा वचूंक. आनी चोर पुदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां जिवंक धाडटा. देवाचे वडकार. पेज 92 F15. भाग्यवन फ्रांसीस शेवराक मागणें. भाग्यवन फ्रांसीस शेवरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस शेवरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन.